मल्लिकार्जून देवस्थान गांवडोंगरी आमी हांगा जवळ जवळ स वर्स जाली आतां नवरात्र समिती तर्फे आमी हो साजरा करतात. पयलीं हांगा कांय नाशिल्लें, फक्त दसऱ्याक आमी पालखी काडटाले आनी सोने लुट्टालो तेवढोच प्रोग्राम आसलो. पूण म्हाका एक तकल्या म्हजो विचार आयलो केन्ना हांव पणजी रावपी आनी मातशी ह्या विशयाची आध्यात्मीक विशयाची आवड आसले कारणान आनी खुबशे म्हाका किर्तनां हांवें अटेंड केला, बाकीचे प्रोग्राम अटेंड केला आनी म्हाका दिसलें की आमच्या देवळांत एक प्रयोग करून पळोवया म्हणून हांवें एक प्रायोगीक तत्वाचेर हांगा 2014 हांवें पयलीं किर्तनाचो महोत्सव सुरू केलो 9 दीस. आनी तें करतासतना म्हाका खुबशे म्हाजे फ्रेंड सर्कल आसा आमचे लोकल देवस्थान कमिटी ह्या सगळ्यांचो म्हाका भरपूर सहकार मेळ्ळें आनी सगळ्यांनी हो उचलून दवरलो विशय की एकदां सुरू केलें की आमी शक्यतो आमी हो दर वर्सा आमी हो प्रोग्राम चालू दवरुया. त्या दृश्टीन तांचें सहकार्य म्हाका बाकीच्या म्हजे फ्रेंड सर्कलाचें सहकार्य मेळटा आनीक तेन्ना मागीर 5 वर्स जालीं आनी हें अंदू 6वीं वर्स आमी हें केलां आनी दर वर्सा आमी पयलीं वर्सा आमी एक लेडीज यवतमाळच्यान हाडली, लेडीज बरी सुंदर आसली आनी बरी सांगपी प्रवचन हें तें. आनीक 2-3 वर्सां आमी लेडीज हाडले आनी आतां 3 वर्सां आमी जेंट्स किर्तनकार हाडले बरें आनी सगळे महाराष्ट्राचे चडशे आनी लोकांचो प्रतिसाद म्हणजे खूब मेळ्ळो. आनी विशय असो आसलो की ह्या लोकांक किर्तन म्हणजे कितें, एक देवभक्ती कशी तांचे भितर रुजची ह्या दृश्टीकोनांतल्यान हांवें हो प्रोग्राम सुरू केल्लो आनी म्हाका खुबसो प्रतिसाद मेळ्ळो, लोकांचे सहकार मेळ्ळें. तरी पूण हो उत्सव आसा पळय आमी सगळीं फ्रेंड सर्कल आमी कंट्रिब्युशन करून आमी साजरो करतात, हातूंत देवस्थानाचो खर्चीक कसोचो सहभाग ना आनी हो तांच्या बजेटांक ना. हो आमी कोणाक कोणी डोनेशन दिता, आतां हालीं हालीं आमकां कोणी डोनेशन दितात, कोणी पुजा करतात अशें म्हणजे स्वखुशीन सगळ्यांनी आमकां सपोर्ट केला. किर्तन महोत्सव सुरू करपाक स्टार्ट केल्ल्या 5 वर्सां जावन हें 6वें वर्स आसा आनी एक्चुली आमकां किर्तन म्हळ्यार कितें तें पयलीं खबर नाशिल्ली. आमी दुसऱ्या खंयच्या देवळांनी वचून किर्तन आयकताले की आमकांय दिसतालें की आमच्या देवळांत कशें जावचें अशें दिसतालें. तरी आमकां कितें जालें, सुमंत भाऊचो आधार मेळ्ळो आनी तांच्या आदारान आमी 2014 किर्तन हांगा स्टार्ट करपाचें तांच्या यजमाना खाला आमी हांगा सुरू केलें. आनी आमी तेन्ना आमकां लोकांचो प्रतिसाद बरो मेळ्ळो आनी देवस्थान कमिटीचो आदार मेळ्ळो. Krishna